पुरुषाचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो आशिर्वादाचो दीस तुमचो आज जण एकल्यांचो जावं दी. आज सोमाराचो दीस जावन आसा. हप्त्याचो पयलो दीस जावन आसा. आज अपुरबायेचे उतार जावन आसा. जेजू कुरड्या बार्तिमाक दिश्ट दिता. पळया मार्क चॅप्टर 10 वर्स 49 आमकां म्हणटा की तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शीस कुरड्याक आपोवन म्हणाले धैर्य घे उठ तुका आपयता. शीस कुरड्याक आपोवन म्हणाले उठ धैर्य घे तो तुका आपयता. तो तुका आपयता. जेजू तुका आपोवन आसा. पळया वर्स 50 तितल्या ताणें आपलो शेलो काडून उडयलो आनी सट्टकन उठोवन जेजू सरशी आयलो. वर्स 51 जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं. कुरडो बार्तिमेव शेलो काडून उडयलो आनी जेजू लागीं धांवून आयलो. तो कुरडो दिश्ट ना ताका. सोलोंकी कश्ट आसता जावं फ्रो जाल्यार शिसांनी म्हणलें उठ धैर्य घे. फर्स्ट पॉइंट धैर्य घे तूं. जेजू तुका आपोवन आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज जेजू तुमकां आपोवन आसा. धैर्य घेया. धैर्य घेया. बार्तिमेव कुरडो जाल्यार सट्ट उठलो आनी जेजू लागीं धांवोंक लागलो. इवन जेजू लागीं तो गेलो. जेजून ताका फर्स्ट क्वेश्चन विचारलें हांवें तुका कितें करी जाय म्हण तूं म्हणटाय. हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं. तो म्हणालो मेस्त्री म्हज्या दोळ्याक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो वस तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आज दोळ्यान दिश्ट ना जाल्यार तूं म्हजे लागीं आयलाय. तुज्या भावार्थान आज तूं गूण जालोय. म्हज्या मोगाच्यानो आयच्या दिसा तो जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं जण एकल्या लागीं
तेच विचार आसा की हांवें कितें करी जाय म्हणटाय. आज जेजून आमच्या जिवितान कितें करी जाय, आज सांगा ते जेजू, सांगा त्या जेजू. भारतीय म्हणा लागलो म्हाका दिश्ट जाय. आज आमी सांगया जेजू म्हाका आत्मीक दिश्ट दी जेजू. संवसारान म्हाका सगळें दिसता जाल्यार आत्मीक कुरड्यापण म्हज्या जिवितान आसा. आत्मीक पितीसपणांत देदस्पर जावन कांगाल जावन तुज्या मोगात हांव पयस गेला. जेजू आज जेजू अनुभव करा. भारतीय एकच म्हणालो जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. वन वर्ड्स जेजूच्या कानाक पडली. कित्याक आमी आयकलां जायते फावटी इसाया प्रवादी पुस्तकान 30:18 अपुरबायन ती उतार आमी आयकलां. कित्याक दया दाखोवंक तो वाट पळोवन आसा, वाट पळोवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू वो अपुरबायची टेस्टमनी त्या भुरग्याचो फोटो हांव तुमच्या मदें दवरतां. ह्या भुरग्याचो कालच्या दिसा बर्थडे जालो. म्हज्या मोगाचे न्हू हे भुरगे गर्भांत आसल्या वेळार हांगा फोटो घाला पळया. हे भुरगे गर्भांत आसल्या वेळार ह्या भुरग्याक डॉक्टरान काडीचें म्हणलें. कित्याक आवयच्या किडनीन स्टोन आसलो आनी ऑपरेशन केला. भुरग्यांक त्रास आसले. एकच भुरग्याक एफेक्ट जाता. भुरग्याक काडीचें म्हणलें आनी म्हजेर एक विचारला इतलेंच म्हणलें. साम चॅप्टर 127:3 बाये हे उतार वास. देवाचें तो कितें म्हणटा पळय. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें. भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें. तुज्या गर्भाचें फळ तें सर्वेस्पराचें देणें. आज देवान तुज्या गर्भान घालात जाल्यार डॉक्टरान काड म्हणला जावफ्रो जाल्यार देवान दिल्ले भुरगे देव ते वाडयतलो. आवयकी बादाक जावचें ना, भुरग्याकी बादाक जावचें ना. भिया नाका, देव तुज्या पक्षाक आसा. मुखार कुशीचें फळ ताचें दान. कुशीचें फळ ताचें दान जावन आसा. ताचें दान. म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना भुरगे वाडून गर्भा भितर आसले स्टोनी वाडून आसले. इशीन भुरगे वाडटाले, इशीन स्टोनी वाडटाले. म्हज्या मोगाचें न्हू वेळाच्या वेळारच टायमार डिलिव्हरी जाली. म्हज्या मोगाचें न्हू भुरग्यान जल्म घेतलो. भोव अपुरबायचे सोबीत सुंदर भुरगे ह्या सुवातेर पळया. कित्याक म्हजे नेबर जावन आसात ती आनी ह्या भुरग्याचो फोटो पळया. अपुरबायचे सोबीत चेडू भुरगे देवान ह्या संवसाराक धाडले. मात्र न्ही थोड्याच दिसांनी भुरग्यान जल्म घेवन थोड्या दिसांनी आवयचे स्टोनात आसले सगळे ऑपरेशन करून सगळे स्टोन काडलो आनी कंटिन्यू देवान ह्या भुरग्याक आनी आवयक बऱ्या भलायकेन दवरलो. तसो जेजू आज आमच्या मदें हजर आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना भारतीय म्हणटा की हांवें कितें करीचें म्हूण तुजी आशा. भारतीय म्हणलो लोगी म्हाका दिश्ट जाय. आज सोमारच्या दिसा मागा ह्या हप्त्यान जेजू म्हाका तूं जाय. तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका बोर. भारतीय दिश्ट मागली कुडीची जावफ्रो या आत्मीक जावफ्रो आज माग्या जेजू म्हाका तूं जाय. आज ह्या हप्त्यान बऱ्या अपुरबायन आमी म्हयन्याचो दुसरो हप्तो जावन आसा. कुमसार जावया आनी माग्या सोम्याची काकूत आमी अनुभव करया. सोमीची वर्ती सकत अनुभव कर म्हणया वेळा. सोमी म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका तरणे ताण आसल्या कडेन सरव दिता म्हाका म्हणून ते जेजू गायन धरी म्हणया वेळार. कांय ना उणें म्हाका तरणे ताण आसल्या कडेन सरव दिता म्हाका. सोमी म्हजो गवळी. त्या गवळ्याक आराधन करा. त्या गवळ्याक अर्घ दिया. त्या गवळ्याक स्तुती करा आनी म्हणा वेळार पासवो सरव दिवन नितळ उदक दिवन तान म्हजी बागयता. बळिश्ट हातान
शाबीत म्हाका राखता, गोपान घेवन ताच्या सर्गे बंदराक पायता. सोमी म्हजो गवळी, सोमी सोम्या तूं बरो गवळी जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांक राखून व्हरताय, तुज्या भुरग्यांक सांबाळून व्हरताय, तुज्या भुरग्यांचेर तूं दया दिश्ट लावन आसाय. सगळ्या बंदखणींतल्यान सुटका जावन दिवन आसाय जेजू. सोमी म्हजो गवळी, सोमी कांयच ना उणें म्हाका. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्घा तुका जेजू, महिमा तुका, वाकणी तुका. जणकले सकाळच्या त्या सोम्याक अर्घा दिया, वाकणया. आयचो दीस सोम्याच्या त्या समर्पित स्तुती करया वळा. ताका आमी दिनवासिया, ताका आमी वंदिया, ताका आमी वगळसिया. कित्या बार्तिमेवाक जेजू म्हणालो लोगी, हांवें कितें करीचें म्हूण तुजी आशा. बार्ती म्हणालो म्हज्या दोळ्याक दिश्ट जाय, म्हज्या दोळ्याक दिश्ट जाय जेजू. जेजू म्हणाय वळा, जेजू म्हाका तूं जाय, तुजी सकल जाय, तुजी कृपा म्हाका जाय जेजू. अर्घा तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. We worship you Lord. Hallelujah hallelujah. अर्घा तुका जेजू, महिमा तुका, वाकणी तुका जेजू, पदवी तुका जेजू. हालेलुया. महिमा तुका जेजू. धुराय सोराय काकुलदार देव जावन आसाय, आमचो आधार जावन आसाय, आमचो आसरो, आमचो भरवसो तूं जावन आसाय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मुखाच्यान सोम्याक आमी अर्घा दिवया. कित्याक तो विस्वासी आनी विस्वासी. हर एक घडी आमकां तो राखता आनी सांबाळटा. ताच्या मोगा लागीं तो आमकां एक कन्न दवरता. हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळार. प्रेज द लॉर्ड. हांव बोंटवळतान उलयतां. म्हज्या मामाचो पूत मुस्तू आंबल पियेतलो. आंबल पिवंक सुरू केल्यार 15 दीस आंबल पिवोवचें आनी उदक मात्र पिवचें, दुसऱ्यांक कांय नातलो. आनी ब्रदर प्रकाशाक आमी वॉयस मेसेज घाल्ली. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ते आमच्या सगळ्या कुटुंबाची रिपीट करनासलेलीं. तशें आतां तो कांय आंबल पियेना. आतां तो बरो आसा. धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. ताचे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक, सगळ्या पाद्राबांक हांव देव बरें करूं आनी ताणें करचें तें मिसांव सगळ्या संवसाराच्या लोकांक देवाचें उतर परगट जावं दी म्हूण मागतां. आनी तांच्या सगळ्या टिमाक देव सदांच बऱ्या भलायकेन सांबाळून दी म्हूण मागतां. अर्घान तुका बापा, अर्घान तुका जेजू, अर्घान तुका पवित्र आत्म्या. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक खुशी उरतां. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप. हांव प्रेग्नंट आसा कोन्ना म्हणून हॉस्पिटलाक गेली, पूण म्हजी प्रेग्नन्सी नेगेटिव्ह आयली. थंय हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक कॉल करून पेटिशन घालें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड उत्पत्ती 25:30 वाक्य दिलें. हांवें कळनासतना रिपीट केलें. ताच्या आनी एका म्हयन्यांतच हांव प्रेग्नंट म्हणून कळोन आयली. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हाका कठीण ताप आयलो. थंय म्हाका जनवरी 16 वाक्य दिलें. तें हांवें कळनासतना रिपीट केलें. थंय म्हजो ताप नापायस जालो. तिसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हजे पयल्या स्कॅनांत म्हज्या भुरग्याचें हार्टबीट येवना म्हणून डॉक्टरांनी सांगलें. कदोळा हार्टबीट दिसून येना जाल्यार तें काडिचें म्हणून सांगलें. आनी 1 हप्तो वेट करून पळया, नेक्स्ट स्कॅनांत येता गी म्हूण तांणी सांगलें. थंय हांवें पेटिशन घालतना जेरेमिया 33:27 वाक्य दिलें. हें हांवें कळनासतना रिपीट केलें आनी म्हजें परतून स्कॅनांत भुरग्याचें हार्टबीट दिसून आयलें. देखून हांव देवाक अर्घ आनी ओगलाप दितां हें सर्व अजाप केल्ल्या खातीर म्हज्या जिवितांत. आनी म्हजी प्रेग्नन्सी नॉर्मल डिलिव्हरी जावच्या खातीर हांवें पेटिशन घालें. आनी थंय म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड, भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा, घबरनाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां, म्हज्या जैतवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटां. हें वर्ड ऑफ गॉड हांव कळनासतना रिपीट करनासली. आनी हांव शुक्रारा सांजेर लेबर रुमांत एडमीट जाली. म्हजें वाटर डिस्चार्ज जालें. थंय म्हाका
डॉक्टरान सांगले एखाद्या वेळा तुका पेन येना जाल्यार दुसऱ्या दिसा पांत्यार तुका 4:30 वरार पेन आडयता म्हणून. तशेंच म्हाका दुसऱ्या दिसा सकाळीं 4:30 वरार पेन आडयली आनी म्हजी डिलिव्हरी सकाळीं 9:15 जाताना जाली आनी म्हाका देवान एक चेडूं भुरगें फावो केलें. देखून हांव देवाक अर्घ आनी होगलाप दितां आनी म्हज्या जिवितान केल्ल्या सर्व गडिता खातीर हांव देवाक मान आनी होगलाप फावो करतां. आनी हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा म्हजे खातीर मागिल्ल्या खातीर. आतां हांव आनी म्हजें भुरगें हुशार आसा आनी म्हज्या भुरग्याक 3 म्हयने जावन येतात आसात. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जाणेकले सांगाता म्हणून उसान म्हण ह्या वेळार साम चॅप्टर 9 वर्स 9 दग्ध भक्तल्यांक सर्वेस परेक भद्र आसरो ताच्या कश्टाच्या वेळा. साम चॅप्टर 27 वर्स 5 कित्या अकंताच्या दिसा आपल्या घरान तो म्हाका आसरो दिता, आपल्या तंबा भितर तो म्हाका लिपयता, खडपाचेर म्हाका उखलून दवरता. साम चॅप्टर 125 वर्स 2 जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तसे सर्वेस्पर आपल्या पर्शेक वेडो घालता आता आनी सदांका. प्रवर्ब चॅप्टर 8 वर्स 10 सर्वेस्पराचें नांव बळिश्ट बुरूज नीतिवंताचेशी धांवता आनी सुरक्षीत आसता. नहोम चॅप्टर 1 वर्स 7 सर्वेस्पर बरो अकांताच्या वेळार तो एक बुरूज आपणाचेर विस्वास दवरतल्यांक तो वळखता. परत हांगाशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. अर्घां तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू. हांव अनिता मडंग कापतां. सक्रामेंतांतल्या जेजू मरिपात म्हाका मेळिल्ल्या बरेपणाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या दोळ्यांचें ऑपरेशन जानेवारी 2022 बऱ्या तरान जालें आनी म्हाका बरी दिश्ट मेळ्ळी. उपरांत म्हाका दिसा 3 फावटी ड्रॉप्स घालूंक आसले. ते ड्रॉप्स घालता आसतना म्हजे दोळे मस्त उजो येताले. हांव सदांच 3 वरांच्या सक्रामेंता मुखार म्हजे हे ड्रॉप्स म्हजे तावन नपयस कर जेजू म्हूण मागतालीं. जून म्हयन्यान फादर युबर्ट हांणी सांगलें की तुमचे खंयचीय रिपोर्ट वा वखदां आसल्यार सक्रामेंता मुखार दवरात म्हणून. हांवें ते 3 ड्रॉप्स सक्रामेंता मुखार दवरून मागोवंक सुरू केलें. जेजू तुमच म्हाका सुटका दी. जुलय म्हयन्याच्या 20 तारखेर डाक्टरा लागीं गेल्ल्या वेळार डाक्टर म्हणालो सगळे ड्रॉप्स बंद कर म्हूण. म्हज्या जिवितांत येदे व्हड असर केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप. तशेंच म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी सगळ्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची दाराळ आशिर्वादां मागता. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर जेजू लागीं बक्षाने मागता. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव अश्विना गोंयांतल्यान उलयतां. हांव मुगे टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. मुगे टेस्टिमनी अशी आसा की हांव 3rd टायमार प्रेग्नन्सीच्या बेजार आसलेली आनी ह्या 3rd प्रेग्नन्सीन म्हाका सदांच वायट विचार येताले रातचे आनी ह्या वायट विचारान म्हाका न्हीद पडनासली आनी तकली म्हाजी हेवी जाताली. म्हाकाय सजमा नासलें. तेन्ना म्हाज्या मामीन म्हाका सांगलें तूं प्रेयर रिक्वेस्ट धाड ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक. मागीर हांवें प्रेयर रिक्वेस्ट धाडली. तेन्ना म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेवलें. साम 27:14 तितून अशें बरयलेलें आसा सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, काळीज घोट दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेन राव. हे वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करीत आसलेली. हे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत आसतना म्हाजें मन शांत जालें. म्हज्या मनान कसलेच वायट विचार येना जाले आनी म्हाका बरें दिसोंक लागलें. हे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत आसतना म्हाज्या मनान खूब शांतिकाय मेवली. हांव धन्य देवाक अर्घ आनी दिनवास दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता आनी तेंचे हो वावर अदीक फळादीक आनी अदीक दाण्यांनी भर म्हूण मागता. थँक यू लॉर्ड जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. एक मोठो नियाळ आज सकाळीच्या वेळा आमी करया. जेरोमे चॅप्टर 31 वर्स 25 उतार देवाचे म्हणटा की कित्याक थकलेल्यांक हांव नव्या जिवन भरतलो
पळया कित्याक थकलेल्यांक हांव नव्या जिवन भरतलो आनी भागोवन गेल्ल्यांक हांव दादुशी करतलो. 2 वळी आज आमी ध्यान दवरया. म्हज्या मगचे न्हू पयले देवाचेर उतार म्हणटा की कित्याक थकलेल्यांक हांव नव्या जिवन भरतलो. दुसरी वळी भागवून गेल्ल्यांक हांव दादुशी करतलो. भागवून गेल्ल्यांक हांव दादुशी करतलो. पळय लुका प्रमाणे शुभ वार्तांत 13 वळी 10 ते 17 पर्यंत पळया. लूक चॅप्टर 13 वर्स 10 to 17 म्हणचे कडेन वाचया आमी. एक सब्बाता दिसा एक सब्बाताच्या दिसा जेजू एक सिनागोगांत शिकोवन जेजू एक सिनागोगांत शिकोवन दिता आसतना थंय आसली एक स्त्री जी 18 वर्सां जी 18 वर्सां देवसराच्या बंदकणींत त्या बनपासान कश्टोन आसली. सगळीच ती बागवल्ली. सगळीच ती बागवून असते. सगळं तुम्ही ऐकला जायते पुढे रिडींग ऐकला आम्ही. 18 वर्सां देवसराच्या बंदकणीन देवसराच्या बनपासान ती बागवून असते. म्हज्या मोगाच्या न्हू हांगाच एक तुमच्या मुखार एक आपुरबायची हांव टेस्टिमनी दवरता. ऑर्डर एक टेस्टिमनी दिली. ह्या भुरग्याचो फोटो घालून म्हज्या मोगाच्या न्हू डॉक्टर म्हणले भुरग्याक काडीचे नाजाल्यार किडनी डॅमेज जाता, आवयक प्रॉब्लम जाता, नाजाल्यार भुरग्याक प्रॉब्लम जाता. म्हज्या मोगाचे न्हू तेणी देवाक उलो मारलो. देवाचेर पूर्ण विस्वास दवरलो आनी त्या आराधना हर एक दनपाराच्या आराधना जेजूचो सुमी म्हणून सडवंत म्हणून स्विकार करून मागूंक सुरू केलें. भुरग्याक की देवान वाचयलें, आवयक की देवान वाचयलें. खंयचेच डॉक्टरान सांगलें त्या सुवातेर घडोवंक ना. म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्या पोटी आमच्या जिवितान अशें जाता की रिपोर्ट गलत आयला गी. रिपोर्ट सारको कितले ह्या दिसांनी हांव टेस्टिमनी आयकून आसा. रिपोर्ट सारको ना गी. इवन डॉक्टरान गलत रिपोर्ट दिला गी. ना म्हज्या मोगाचे न्हू रिपोर्ट सारको आसलो. जेन्ना तुका भिरांत लागली त्या वेळा तुवें देवाक उलो मारूं सुरू केलें. देवान तुज्या जिवितान अद्भुतां आनी अजापां केल्यात. ही चिंता थोड्या फावटी म्हणटा त्या हॉस्पिटलाचो रिपोर्ट समोर येवना. कित्याक त्या दीस ते अशी पिडा म्हणली. आज ती पिडा ना एका म्हयन्या उपरांत ना. एका म्हयन्यांत जेरोमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 तूं कंटिन्यू तुज्या देवाक उलो मान आसल्या वेळार ताणें तुज्या जिवितान गुप्ती संगती कळीत केला. लिपोवन दवरलेली संपत्ती बेसांवां आशिर्वादां तुज्या जिवितान ताणें देंवयला. कित्याक तो विस्वासी तुजो ताळो तो आयकता. पळया हान्ना म्हज्या मोगाचे न्हू पळया देवान सारा आनी प्रत्येक तरान हांगा पळयले जाल्यार तुबियस सारा 7 काजारां जाल्ल्या वेळार 7 काजारान पयले राती ताचे घोव मरण पावतले. एकच ती उतार म्हणटा देवा पळय म्हज्या जिवितान अशें घडटें आसा. सडनली देव तिचे मागणें आयकता आनी तुबियस म्हणल्या भुरग्याक तरणाट्याक तिच्या लागीं धाडटा. तुबियस कितले काजार जाले म्हूण विचारना, कांयच ना. तांचे काजार जाता त्या राती ती मागणें करूंक सुरू करता. देवान तांच्या जिवितान कश्टाचे अब्दूत आनी खोट्या आत्म्याक तांच्या जिवितांतून भायर घाले. तांचे काजारी जिवीत बेसांवांनी आशिर्वादांनी आज कृपेन भरले. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ते घडीत आयकल्ल्या वेळा आमच्या जिवितांत ती कितलेय पुढे असले रिपोर्ट चेंज जावन बरोवसो आमच्या जिवितांत देवान उद्देश केला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू रिपोर्ट रॉंग न्ही, हॉस्पिटलां रॉंग न्ही, डॉक्टरां रॉंग न्ही. आमची चिंता मात्र इल्लेशें सारकें ना. कित्याक म्हळ्यार आमी केदार देवारी उलो मारता खंडीत जावन देव आमकां आयकता. हो भरोसो दवरा. हांवें 15 दीस 1 म्हयनो ते जेजूक उलो मारला, बरो कुमसार जाला. ते जेजू थंय विस्वासान हांव पातयेणेन रावल्लो कारणा खातीर म्हजो रिपोर्ट चेंज जालो. विस्वास दवरा. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू हो विस्वास आज आमकां पोंताक पावयता. परतून मुखार आमी कंटिन्यू करया. नीट उबी रावूंक तिका जायनातलें. ते पळोवन जेजून आपणासरशी तिका आपणासरशी आपोवन म्हणलें की आगे तुजे पिडेंतले तुका सुटका लाभयला. म्हज्या मोगाचे न्हू एक आपुरबायची टेस्टिमनी भायल्या गांवांत एक भयण काम करनासली. तिका काम करूंक जायनातलें. कित्याक म्हळ्यार एवरी टायम गॅस्ट्रीक प्रॉब्लम्स आनी हाता पांय गांठ्यांनी वाळचे इतले कश्ट तिच्या जिवितान मारताले की सुमार 11 वर्सां ह्या पिड्यान ती कश्टाली. 11 वर्सां
आनी ते उबे रावन कितें कश्टा खातीर कुटां वयर काडच्या खातीर भुरग्यां बाळांक शिकाप दिवच्या खातीर त्या बायलेक लागून कश्टांनी ती काम करताली. म्हळ्यार हर एक दिसा ती रडोन काम करताली. राती तिका न्हीद पडनासली कित्याक पांयांतल्यान पुरा अशें वाळटाले की दुख्यो फडाफड येताले की शिरो सगळे अस्कत जावन आसली. आनी कोणेंय ह्या मागण्याचें लिंक तिका दिलें. ह्या मागण्यान तिणें भाग घेतलें. देवाच्या उतराचेर तिणें पातयेन दिवंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू सुमार तेंपा पयलें सेम 18 वर्सां पाटीच्या कारणान बागवाल्ल्या त्या स्त्रियेची घडीत हांव उसार नासता आसतना त्या भयणीन म्हणलें की जेजू 18 वर्सां ही भयण पाटीच्या काण्यान बागवून आसली तिका तुवें बरेपण लाभयलें जाल्यार जेजू 11 वर्साची ही म्हजी पिडा तुज्यान पयस करूंक जायना की. मात्र न्ही गळगळे सकाळच्या मागण्याच्या वेळार ती 5:30 उठोन रडोन जेजू लागीं मागूंक सुरू केलें तिणें. म्हज्या मोगाचें न्हू सकाळीं उठून तें काम करूंक जायनातलें. फस्ट 11 वर्सां उपरांत पयल्या दीस सुटसुटीत रितीन बॉसाची गाडी आयकनासतना भोव आपुरबायन 11 वर्सां मागीर तिणें तिच्या बंगल्यान भोव आपुरबायन काम करूंक सुरू केलें. आज पर्यंत म्हज्या मोगाचें न्हू भोव आपुरबायन सुटसुटीत रितीन ती काम करनासा कित्याक देव तुमचे कश्ट जाणा. एक उडास दवरा म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक तो आयला आमचे कश्ट परिहार करूंक. तो आयला आमकां पातकांतून दूर नितळ करूंक. तो आयला आमकां नवें जिवीत दिवंक. त्या खातीर आमी सगळ्या पातकांतून वायटांतून आमी मेकळे जावंक जाय. ताच्या मोगा लागीं एक जावन रावूंक जाय. ताचे कृपेंत आमी होंदवून जिवंक जाय. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें न्हू अद्भुत अजापा दिसान दीस आमी अनुभव करीतलो. पयले एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक नितळ काळीज एक निर्मळ काळीज रागाचे मोसराचे गर्वाचे अहंकाराचे काळीज म्हजे तावन ह्या हप्त्यान काड. हो हप्तो सोमारातावन आयतार पर्यंत हांव खस करूंक तुज्या सांगात रावूंक म्हाका कृपा आनी बळ लाभय जेजू. वायटाक वायट फारी करिनाशें हर एका लागीं मोया मोगान जिवंक आज फारीपण घेनाशें हर एका लागीं समाधानान जिवंक जेजू म्हाका कृपा बळ सकत लाभे म्हणून आज मागया. आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळ इश्टा जेजू आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमची अस्कत काय आमची उण्यापण आमचे सगळे भिरांत आनी कावचिणी पयस कर जेजू. जेजू आज 18 वर्साच्या पिड्यान आसल्या त्या स्त्रियेक तुवें पाटीच्या काण्याच्या पिडेतावन तुवें बरी केलाय. तशें 11 वर्सां ही पयण पिड्यान आसली ह्या भयणीक तुवें बरें केलें. जेजू आज म्हज्या काळजांत अशी मोती तशी पिडा काण उडय जेजू. जेजू आज तुजे लागीं परतून मागता. आयचो सोमाराचो दीस आमचो आशिर्वाद असो आनी बेसांवचो जावं दी. मागया मोगाळा जेजू. आज हांव मागता आयसीयून वेंटिलेटरान मरणाचे तोणीर आसता हर एकल्या भाव भयणां. जेजू कोणाक ऑपरेशन आसा कोणा डिलिव्हरी डेट दिला डॉक्टरान जायना म्हणल्यार भुरग्याक काडीचें म्हणलां. जेजू तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. जेजू आज मागता गामनांतल्यांक पैणारी जावन आसल्यांक आज प्रत्येक विंगड विंगड पिड्यान वळवळतल्यांक असमाधान इराराय बेजाराय कावचिणी आज हर एका बावणे जिवितान आज कांतोन आसा असल्या जण एकल्या बावणेची काकूत कर. तुज्या रक्तान नितळ कर. वायटाचो निवार दैवी सक्तेन दैवी कृपेन दैवी पदवेन आम्हा सर्वांक आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. मोगाळा जेजू आज कोणें उपास करचे म्हूण थारायला तांकां तुज्या स्पिरितान भर. तुज्या भाग्यवंत रक्तान तांकां नितळ कर. तुजी गुण जावचे सकत तुजी पदवी तांच्या जिवितान वाडोवन दी. जेजू तांचे उपास सद्वरी हजारे बावणेची काळजां मना परिवर्तन जावं दी. तुज्या मोगा लागीं एक जावन जीव कृपा सकत बळ जण एकल्यां प्राप्त जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष रितीन हांव 2 अनाउन्समेंटीन तुमच्या मुखार दवरता की हर एका म्हयन्यांत आमची ह्या म्हयन्यांत 26, 27, 28 रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू 26, 27, 28 विनालय अंधेरी. आतांच तुमी बूक करा. 3 दीस तुमी सांगात रावा. थोडे जाण पुरो आयकून म्हणटा की रेसिडेन्सी रिट्रीट खंय ब्रदर कितल्या दिसाची. आयका स्पश्ट सांगता 3 दीस रावून रिट्रीट आसा. शुक्रारा सकाळी तावन आयतारा सांज पर्यंत अर्गा वाकाणी मिसाचें बलिदान विशेष आराधन इनर हिलींग मागणें हर एका दिसा आसता. म्हज्या मोगाचें न्हू
जायत्या लोकांनी उपकार जोडून घेतला. 3 दीस सुमया संगत रवा, सुमयेची वर्ती सगत अनुभव करा आणि सुमयेची पदवी अनुभव करा. तसेच ह्या ब्रेस्तारा दीस सांजेर 6:30 वरां 7 मिसाचें बलिदान कोंकणींत 7 to 9 कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश इनर रिलींग डेलिव्हरन्स आराधना आसतलें. इनर रिलींग मागणें ह्या दिसांनी हांव चलोवन व्हरतां. तशेंच 4 to 6:30 वरां विनवणी आनी पाद्रा कुमसारा बसतात आनी हांव त्या सुवातेर कोणी येवन म्हाका मेळयत. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू 4 वरांतून आराधना सुरू जाता. लोक 3 येतात. त्या खातीर तुमकां कळीत आसा लास्ट सुमार 400 लागीं तरणाटे आसले. म्हज्या मोगाचें न्हू येया ब्रेस्तरचो अनुभव जोडून घ्या. तशेंच शुक्रारा म्हयन्याचो 2रो शुक्रार जावन आसा नेरूल आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च त्या सुवातेर सांजेर 7:30 to 9:30 वरां विशेष आराधना आसा पिडेवंता खातीर. तुमी त्या सुवातेर येवचें आनी सुमयेची वर्ती सकत अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव मंगळूरतावन उलयतां. पयल्यान पयलें धन्या देवाक अर्गां दितां. हांव म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दितां. ताका 3 वर्सां काम नासतना आसलो. पयलें ताका अमेरिकान बऱ्या कंपनीर काम आसलें, पूण ताच्या उपरांत ताका कामाक आपोवना आनी विजा एक्सपायर जाली. आमी सगळें टेन्शनार आसली. टेन्शनार आसतना एक दीस एका वॉट्सॅप ग्रुपांत ब्रदर प्रकाशाचे मागण्याचे लिंक मेळ्ळें आनी हांवें ते मागणें आयकली. ताचे उपरांत हांवें पिटिशन धाडलें आनी म्हाका धाडिल्ल्या वर्ड ऑफ गॉड केदाळे रिपीट करतली. कंटिन्यू हे मागणें आयकतली. एक दीस न्हवऱ्याच्या मोबायलाक मेल आयले, तुजो पासपोर्ट ऑफिसाक दिजे आनी तुका विजा येयल्या. विजा रिन्यूवल जाल्या उपरांत ताका इल्ल्या दिसांनी टिकेट आयली. आतां तो त्याच पयल्यांच्या कंपनीर कामाक जॉयन जाला. म्हजी दुसरी साक म्हज्या धुवेची, ताका मोशनांत प्रॉब्लेम आसले. हांवें पिटिशन धाडलें, हांव रिपीट करतली. इल्ले दिसांनी मोशन समा जाले. येद्या व्हडल्या आजाप केल्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाचेर देवाचे दराळ आशिर्वाद मागता. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. Praise the Lord. I want to give 3 testimonies on how wonderful God has blessed me and my family. My first testimony is I was really very disturbed because there was no peace in our house. I sent a prayer request to Brother Prakash and I received the word of God which I and my children and husband repeated every day. I also listen to everyday morning prayers and afternoon adoration. Now God has blessed us with lot of love, peace and happiness in our house. My second testimony is I had irregular menstrual cycle. I sent prayer requests to Brother Prakash. On receiving the word of God, I kept repeating it every day and now my menstrual cycle is regular. My third testimony is our second daughter, who is studying in 4th standard, was weak in her studies and I asked to repeat Wisdom 7, verse 7. I to repeat it with her every day. Now she is really doing well in her studies. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus, for all the wonderful blessings bestowed upon me and my family and protecting us always. I also want to thank Brother Prakash and his team for praying for us. May God bless them always. हांव विनोद डिसोजा उस्पडतावन उलयतां. म्हजो पोत कामाच्या सदनेर दुबाय गेल्लो. 2 म्हयने जाल्यार ताका काम खंयचें मेळुना. ते दाड हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केलें. ताणें आमच्या खातीर मागतान बसलें आनी आमकां देवाचे उतार जावन फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 4 वाक्य 6 आनी किर्तनांत 9 आनी 4 वाक्य 14 रिपीट करून सांगलें. तें आमी सदां हांव आनी म्हजो पती तशें म्हजो पूत रिपीट करत आसल्या. 3रो म्हयनो अखेर जावन येताना ताका एक बरें काम मेळ्ळें एअरपोर्टांत.
आता तो कामाक पासून आसा त्या पासून हांव धन्य देवाक अर्घां दिवन अर्घां दिता आनी ताजी स्तुती करता. आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशान ताच्या पंगडाक काळजांत हांव देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू जीसस, लव यू जीसस, अडोर यू जीसस. म्हजें नांव नियोला. हांव म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक येता. म्हज्या भावाक दोळ्यांचें इन्फेक्शन आसलें आनी स्किन एलर्जी आसलें. म्हज्या मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक मेसेज धाडलें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सदांय मागून आसलीं. तो पिडेन पडून तुलान आसतना परस्पर आमकां आदार दिता. ताच्या पिड्यांतलो काडून तूं तांकां भलायकी दिताय. तो तुमकां वखद आनी स्तावास्काय हाडटलो. तो तुमकां बरी करतलो आनी तुमकां उदार मापान शाश्वत शांती दितलो. आमी ते सदांय मागून आसलीं. आतां म्हजो भाव हुशार जाला. म्हज्या जिजूक हांव अर्घां दिता. ओबलाप तुका जिजू, स्तुती तुका जिजू, आराधन तुका जिजू. ब्रदर प्रकाशक आनी ताच्या टिमाक हांव तांकां थँक्यू म्हणटा.